नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रकल्प वेळार पुराय करपा खातीर आपलें सरकार सदांच कटिबद्ध आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज सांगलें. 2014 वर्सा पयलीं बुन्याद घाल्या उपरांत जायते प्रकल्प अपूर्ण उरले आनी तांच्या सरकारान पारादीप रिफायनरी प्रकल्पा सयत फाटल्या 10 वर्सांत अपूर्ण प्रकल्प पुराय करपाची खात्री दिल्या. आपल्या सरकारान देशांत नवी कामाची संस्कृताय निर्माण केल्या अशें मोदी हांणी सांगलें. तेल आनी वायू, राष्ट्रीय महामार्ग, रेल्वे, अणुशक्ती, रस्ते आनी येरादारी हांचे संबंदीत सुमार 20,000 कोटी रुपयांच्या उदरगत प्रकल्पांचे उक्तावण आनी बुन्याद घालपा खातीर प्रधानमंत्री आयज दनपारा ओडिशाच्या जाजपूर जिल्ल्यांतल्या चंडीखोल हांगा आशिल्ले. पारादीप हरिदासपूर मार्गावेल्या केओंझराक केंद्रपारा वरवीं जोडपी मेमू ट्रेनी सयत 3 नवीन गाडयांक तांणी 5वो बावटो दाखयलो. ह्या वेळार उलयतना प्रधानमंत्री मोदी हांणी सांगलें की आपलें सरकार फक्त आजच्या पुरतोच न्हय तर भारताक विकसीत राष्ट्र करपा खातीरूय वावुरता. सैमीक संपत्तीन गिरेस्त आशिल्ल्या ओडिशा सयत उदेंत भारताची तांक वाडोवपाचेर आपलें सरकार चड भर दिता अशें तांणी सांगलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज तेलंगणांतल्या संगारेड्डींतल्यान 7,200 कोटी रुपया मोलाच्या वेगवेगळ्या उदरगतीच्या प्रकल्पांचे बुन्यादी फातर घाले आनी हे प्रकल्प राष्ट्राक समर्पीत केले. हातूंत रस्ते, रेल्वे, पेट्रोलियम, विमान आनी नॅचरल गॅस प्रकल्पांचो आस्पाव आसा. केंद्र सरकार तेलंगणाच्या उदरगती खातीर शेगीत वावुरता अशें प्रधानमंत्र्यांनी लोकांक संबोधीत करतना सांगलें. तांचो आयज तेलंगणाचे भेटीर दुसरो दीस. काल तांणी उर्जा, हवामान आनी मुळाव्या साधनसुविधा मळार आदिलाबादांत सुमार 56,000 कोटी रुपया मोलाच्या प्रकल्पांची बुन्याद घाल्ली आनी हे प्रकल्प देशाक समर्पीत केल्ले. राज्यांच्या उदरगती वरवीं राष्ट्राची उदरगत ह्या मंत्राचेर आपूण विश्वास दवरता अशें प्रधानमंत्री मोदी हांणी सांगलें. सरकाराचें काम करपाचे विचारसरणीचेर भर दितना केंद्र सरकार तेच भावनेन तेलंगणाची सेवा करपाक वावुरता अशें प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें. वेगवेगळ्या प्रकल्पांचो शुभारंभ जाल्ल्यान तेलंगणाच्या लोकांक प्रधानमंत्र्यांनी परबीं भेटयली. ह्या वेळार तेलंगणाचे राज्यपाल डॉ. तमिलीसाई सौंदरराजन, केंद्रीय मंत्री जी. किशन रेड्डी आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. नारी शक्ती वंदन अधिनियम, उज्ज्वल येवजण, स्वच्छ भारत मोहिमे सयत बायलां सक्षमीकरणाक चालना दिवपाच्या हेतान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या उपक्रमांक राष्ट्रीय बायलां आयोगाची अध्यक्ष रेखा शर्मा हांणी येवकार दिला. आंतरराष्ट्रीय बायलां दिसा आदीं आकाशवाणी दिल्लीच्या साथी एक राह के ह्या विशेष कार्यक्रमांत तांणी भारताच्या खाशेल्या सांस्कृतीक आचाराचेर भर दिलो, जंय धर्तरेक आनी देशाक माता म्हूण पूज्य मानतात. सगळ्या लिंगांक समान हक्कांची घटनात्मक तरतुदीचेर उजवाड घालून तांणी विज्ञान, राजकारण आनी लश्करी मळा सयत वेगवेगळ्या मळार बायलांची लक्षणीय उपस्थिती मान्य केली. सगळ्यांनी आपल्या धुवांक समान संपत्ती हक्क सुनिश्चित करपाचें आवाहन शर्मा हांणी केलें. तशेंच 2047 मेरेन भारताची उदरगतीची ध्येयां साध्य करपा खातीर बायलांच्या सामाजीक, अर्थीक आनी राजकीय सक्षमीकरणाच्या म्हत्वाचेर तांणी भर दिलो. सामाजीक संरचनेत बायलांचेर अत्याचारा बद्दल चिंता व्यक्त करून तांणी बायलांक स्वताचे निर्णय घेवपाक सक्षम करपा खातीर सामाजीक नेमांत बदल करपाचो उलो मारला. केंद्रीय म्हायती आनी प्रसारण मंत्री अनुराग सिंग ठाकूर हांणी आयज हिमाचल प्रदेशांतल्या बिलासपूर जिल्ल्यांतल्या लुहनू क्रिकेट मैदानाचेर संसद खेळां महाकुंभाच्या 3ऱ्या आवृत्तीचें उक्तावण केलें. केंद्रांतल्या मोदी सरकारान खेळाक चालना दिवपा खातीर जायतीं पावलां उबारल्यात. ताचो परिणाम म्हूण आंतरराष्ट्रीय पावंड्यार भारतीय खेळगड्यांनी बरी कामगिरी केल्या अशें तांणी ह्या वेळार उलयतना सांगलें. संसद खेळां महाकुंभाच्या 2ऱ्या टप्प्यांत सुमार 45,000 तरणाट्यांनी वांटो घेतिल्लो आनी तरणाट्यांक अंमली पदार्थां पासून पयस दवरपाक आनी खेळा विशीं जागृत करपाक हो कार्यक्रम प्रभावी थारला अशें ठाकूर हांणी म्हणलें. काँग्रेसीचे 6 बंडखोर आमदार आनी हिमाचल प्रदेशांतल्या राजकीय संकटाच्या मुद्द्याचेर तांणी म्हणलें की राज्यांतल्या सद्याच्या राजकी परिस्थितीक काँग्रेस सरकारूच जापसालदार आसा. कर्नाटकांत राज्यसभा निवडणुकीत काँग्रेसीच्या उमेदवाराच्या जैती उपरांत पाकिस्तान जिंदाबादाच्यो घोशणा जाल्ल्याच्या मुद्द्याचेर तांणी म्हणलें की काँग्रेसीन राष्ट्रविरोधी शक्तींक दिल्लो तेंको परत एक फावट सिद्ध जाला. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.